नमस्कार. 25व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलन आयच्यान 70क सुरवात जाता. फाटली 25 संमेलनां मोठ्या उमेदीन जालीं आनीक ह्या संमेलनाची बुनयाद घालपी किंवा सुरवातीचो विचार मांडपी गोमानेस्त प्रोफेसर भास्कर नायक भास्कर सर आज हांगा म्हजे बरोबर आसात आनीक ताजे संबंधान तांचे कडेन एक चर्चा करची ह्या उद्देशान आज हांगा आमी स्टुडियोक जमल्यात. भास्कर सर, तुमकां येवकार. फाटल्या 25 वर्सांक तुमी हें युवा कोंकणी साहित्य संमेलन पळयतात आनी ताजी बुनयाद घालप्या मदले तुमी एक मुख्य मनीस. कशें दिसता फाटल्या 25 वर्सांतलो कार्यकाळ? इट इज नायस टू सी एक बारीकशी कल्पना ती मूर्त स्वरुपाक येता. एक धाकटेशें बी रोयिल्लें घाल्लें ताका बरें खतपाणी मेळून गोंयच्या 25 वर्सां गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतली कॉलेजां आनी संस्था हें साहित्य संमेलन फुडें व्हरतात ही खरी समाधानाची गजाल. आनी म्हाका समाधानाची गजाल इतलेच खातीर की ह्या 25 संमेलनां विथ एक्सेप्शन ऑफ वन हांवें 24 साहित्य संमेलनां हांव दर वर्सा अटेंड केल्यात. एटलिस्ट इनॉग्रल पार्ट किंवा समारोपाचो भाग. साहित्य संमेलन करचें म्हणटाची एक बारीकशी तुका सांगता कित्याक लागून आयलें हें साहित्य संमेलनाची कल्पना. मडगांवां दामोदर कॉलेजीच्या सायडीक जो पळय ग्रावंड आसा थंय एक युवा महोत्सव चलतालो. दुसरो तिसरो चवथो कितें म्हाका याद जायना. जाल्यार ते युवा महोत्सवाच्या माटवान खूब मोठ्या प्रमाणाक आमचे तरणाटे आशिल्ले आनी खूब मोठ्यान कोंकणी उलय, कोंकणी बरय, कोंकणींतल्यान सरकार चलय आनी सामकी जय कोंकणी. ताजे दुसरे दिसा त्याच माटवान युवा महोत्सव सोंपतकीर दुसरे दिसा त्याच माटवाक साहित्य संमेलन आशिल्लें, कोंकणी साहित्य संमेलन. त्या संमेलनाक 10 बसून तरणाटे सोदप कुस्तार जातालें. तेतूंत असोच म्हजे कडेन थंय म्हजे आमचे फ्रेंड्स आशिल्ले. अरे हे भुरगे आमचे जे इतले पोटतिडकीन कोंकणी खातीर उलयतात ते हांगा येनात कशे, जाल्यार आमी तांचे खातीर एक वेगळी माची निर्माण करची पडटली अशें विचारांतल्यान आमचो हो विचार आयलो आनी तातूंतल्यान युवा साहित्य संमेलनाची बुनयाद घालप जाली. ही बुनयाद बी हांवें घाली बी अशें हांव म्हणना, कारण इट वॉज अ टीम. इट वॉज एक ती कल्पना अशी मांडप जाली. हो एक विचार आयलो, तो विचार आयलो आमी म्हजी इश्टां कडेन तो शेअर केलो, इन्क्लुडींग टू राजे आशिल्लो म्हजो प्रोफेसर ऑफ गव्हर्मेंट कॉलेज केपें, जयंती, तूं स्वता आशिल्लो, प्रसाद लोलयेंकार, श्रीधर कामत, प्रशांत नाईक, संजय तलवडकार, संदेश प्रभुदेसाय, पूर्णानंद च्यारी आनी भाई अग्नी अनंत अग्नी अशें एक 10-12 लोकांचो एक ग्रूप. आनी त्या ग्रुपान हो विचार घेतलो, तो फुडें व्हेलो. ग्रुपाक ती कल्पना आवडली आनी तांणी पूर्ण पाठबळ दिलें. प्रश्न आशिल्लो पयशांचो बी. ताजे नंतर केन्ना तरी ऑगस्ट म्हयन्याक आमचे कडेन 15 ऑगस्टाचो कार्यक्रम आशिल्लो. उदय बाबाक चीफ गेस्ट म्हणून आपयिल्लो. तेन्ना तो अकादमीचो अध्यक्षय बी. म्हणजे उदय बाबाची मुखार आमी ही कल्पना मांडली. उदय बाबा अशी एक कल्पना आमच्या तकलेन आसा. ताजेर इमिजिएटली ताणें म्हळें आपल्याय मनाक हो विचार आशिल्लो आनीक तर तुमकां फायनान्शियल हें बरे भशेन उदय बाबाची एक पॉझिटिव्ह आसता बरे भशेन तांणी बरे भशेन हो ताजो शब्द जो आशिल्लो तो शब्द घेवन आमी फुडें केले. आमकां अकादमीची मदत थोड्या प्रमाणाक लाभली, कारण ताजे कडेन बजेट तांणी क्रिएट केलें, कारण बजेट तांचें एन्युअल जाल्लें आशिल्लें आनी तातूंतल्यान युवा साहित्य संमेलनाची ही कल्पना जी जाली ती फुडें गेली. जाय जाल्यार केपें कॉलेजा कडेनच हें साहित्य संमेलन फाटलीं 25 वर्सां उरूंक शकतालें, पूण तें आमी ठरयलें की सगळें गोंयभर तें संमेलन वचचें आनी ताजे माध्यमांतल्यान तें वेगवेगळे कडेन गेलें आनी 25वें संमेलन 70 सारक्या वाठारांत जाता हो एक खूब आमकां आनंदाची गजाल जावन आसा. सुरवातेची संकल्पना जी आशिल्ली हय, कितें आशिल्ली संकल्पना आशिल्ली भुरग्यांक कशे तरेन ह्या माटवाक हाडचें आनी तांकां कशें तांचो डेव्हलपमेंट करचो ह्या संबंधान कशें कितें ही आशिल्ली संकल्पना अशी आशिल्ली की पयलें युवा साहित्य संमेलन जर तूं पळयलो जाल्यार त्या युवा साहित्य संमेलनाचे वेगवेगळे वांटे जर पळयले जाल्यार तातूंत भितर एक बीजभाशण म्हणटो पळय जो पळय आसा संमेलनाचो तो भाग म्हत्वाचो, खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. ताजे नंतर कार्यशाळा जाताल्यो, ताजे नंतर पडवेर म्हणून कार्यक्रम जातालो आनी एक कवी संमेलन, कथा संमेलन आनी रातच्यो सांस्कृतीक कार्यावळी, एक दीस सांस्कृतीक कार्यावळी रातच्यो अशे प्रकारचे ते स्वरूप आशिल्लें. पूण ह्या सगळे हाजो करतनाच आमी जी ही 10-12 नांवां घेतल्यात न्ही, सगळ्यांचें एकमत जालें की ह्या साहित्य संमेलनाक उत्सवी स्वरूप दिवप ना. उद्घाटनाचो कार्यक्रम
अर्दवर पाऊण वरां भितर काबार करप. ताजे नंतर बीजभाशणाक बरो टायम दिवप. बीजभाशणाक एक बऱ्यान बरो वक्तो हाडप जो लेखक स्वता आसतलो आनी भुरग्यांक मार्गदर्शन करूंक शकतलो. आनी पयल्या वर्साक आमकां दत्त दामोदर नायक मेळ्ळो आनी तांणी एक जी पळय सुत्र 9 सुत्रां काय कितें तांणी पळय दिल्ली लेखनाची, ती सुत्रां अजुनूय खूब मोठ्या प्रमाणात आमचो गायड कसो आसा. ताजे नंतरय आमकां खूब बीजभाशणां बरी बरी जाली. आनी ताजे नंतर साहित्य संमेलनाचे कार्यशाळा म्हणटा हार्ट ऑफ द साहित्य संमेलन, तें काळीज ताजें. आनी त्या कार्यशाळांतल्यान मार्गदर्शन मेळचें, गायडन्स मेळचो सिनियर रायटर्सां कडल्यान. आनी ह्यो गजाली खूब मोठ्या प्रमाणात बरीच वर्सां बऱ्या प्रमाणान चल्ल्यो. आनी ताजे नंतर पडवेर म्हणून जो पळय कार्यक्रम आशिल्लो तो एक आनी एक वेगळी संकल्पना आशिल्ली. आय एम टेलिंग यू, ही एका मनशाची न्ही म्हणून म्हणटा हांव तुमकां की ही संकल्पना त्या वेळच्या एक जॉयंट संकल्पना. एक कोणी तरी एक मांडलें पडवेर हो कार्यक्रम करया. पडवेर ह्या कार्यक्रमाची कल्पना आशिल्ली की सिनियर लेखक जे आसात त्या सगळ्या लेखकां कडेन आमचे युवा पिढीचो, युवा बरोवप्याचो कॉन्टॅक्ट येवचो. एक आयडिया आशिल्ली की हें बरोवणारे भुरग्यांक तांकां मेंटरींग जावचें. एक एक्सपोजर जालो. एक्सपोजराचो भाग तो पडवेरच्या माध्यमांतल्यान जालो. तांकां गायडन्साचो भाग, प्लेन गायडन्साचो भाग तांकां कार्यशाळांच्या माध्यमांतल्यान जालो. पूण ताजे नंतर एक म्हत्वाचो भाग जो आशिल्लो, जो बऱ्याच प्रमाणात वी हॅव नॉट बीन सक्सेसफूल, हांव फेल अशें म्हणना, आमी सक्सेसफूल जावना, तो मेंटरिंगाचो भाग. मेंटरींग गरजेचें. जें तरूण भुरग्याक जो बरयता ताका अरे तूं हें बरयता तें अमके भशेन बरय, तें ताका मार्गदर्शन करप. आनी दॅट मार्गदर्शन इज नॉट इन ए ग्रूप, तें 1 to 1. ज्या प्रकारची कल्पना भाई मावजन आमच्या सुना प्रांतांतल्यान तो एखाद्याची कथा घेवन ताका तो गायडन्स करतालो, त्या प्रकारची ती संकल्पना आशिल्ली. अनफॉर्च्युनेटली ती संकल्पना आमी पुरायेक आजय मेरेन पावूंक शकली ना. ही एक म्हजे मनांतली खंत. तुम्ही आता मेंटरिंगाचो विशय काढलो. हय. सो रवींद्र भवन मडगांव हांणी फाटली जवळ जवळ काव्यानंद हो ही कार्यावळ करतात ते. आणि ह्या काव्यानंदाक स्कूल गोईंग चिल्ड्रन म्हणजे साधारण 8वी ते 10वी ह्या वर्सांतले ह्या इयत्तेतले भुरग्यांक कविता सादर करपाक लायतात. मदीं तांचे कडेन एक विचार आयलो की हाका मेंटरिंग जाय. मेंटरिंग हें कित्याक म्हत्वाचें हें सांगपा खातीर हांव मुद्दम हो विशय हाडलो तुमच्या मुखार. आनी तांणी प्रत्येक भुरग्या फाटल्यान एक मेंटर अपॉयंट केलो. व्हेरी गुड. आनी तातूंतल्यो एक 22, 23, 24 कविता एकठांय केल्यो, कंपायल केल्यो, त्यो मेंटरा कडेन दिल्यो. आनी त्या भुरग्याचें, जरी ते भुरगे अवघे 10-15 वर्साचे बी आसतले, त्या भुरग्याची एक पुस्तक काडपाची संद ताणें प्रकाशकाक दिली. मुद्दम हांव हें पुस्तक हांगा दाखयतां. आनीक काल ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालां. यंग कविता म्हणटा तें भाई मावजाच्या हातांतल्यान. आनीक जेन्ना एक प्रकाशक म्हणून हांव त्या पुस्तकांतल्या कवितांतल्यान गेलो तेन्ना आय रियलायज्ड की कितली मॅच्युअर्ड कविता ह्या भुरग्यांनी बरयल्या. आनीक एक गजाल हांवें तांकां तेन्ना सांगली कालच्या प्रोग्रामाक की हाका मेंटरिंग थ्रू आवट जाय. एका पुस्तका पुरतें न्ही, जाल्यार हे फुडाराक हे बरे कवी जावपाक शकतात. सो अशे तरेचो प्रकार आमी युवा साहित्य संमेलनाक केळोवप ही खरी म्हळ्यार काळाची गजाल. तुमची एक हें साध्य करपाचे नदरेंतल्यान कशें कितें करूं येता, कितें एक विचार मांडूं शकतात तुमी? पयले सुवातेर ही जी पळय काव्यानंदाची कल्पना आनी तातूंतल्यान जें कितें पळय केलां, हॅट्स ऑफ टू दॅट चेअरमॅन ऑफ रवींद्र भवन राजन तालक. कारण ताणें केलें तें पुरायेन केलें. फक्त केवळ कविता संमेलन आनी त्या भुरग्यांनी तांकां व्यासपीठ दिलें, व्यासपीठाचे भायर गेलो तो. हांव अशें म्हणन की हो जर प्रयत्न ताजो सक्सेसफूल जाला, एंड एज यू आर व्हेरी मच सेईंग की बऱ्यो प्रकारच्यो कविता जाल्यात, जाल्यार गोवा युवा साहित्य संमेलनाची माची वाय नॉट कोलॅबोरेट इट विथ रवींद्र भवन मडगांव. वाय नॉट कोलॅबोरेट कारण जेन्ना आमचे दोगांचे व्ह्यूज सेम आसात आनी जाल्यार ताका एक बळगी आमच्यांनी दिवं येता. तो फाटीं हांवें हो विशय खूब फावट मांडलो की एक साहित्य संमेलन जाता 6 जानेवारी म्हयन्याक, परत दुसरें साहित्य संमेलन जाता 2 जानेवारी म्हयन्याक, आनी मदली पिरियडाक आमी सामसूम.
हातूंतल्यान साहित्य संमेलन म्हणटा ती एक कार्यावळ जाता. ती कार्यावळीचे बियोंड वचून तातूंतल्यान कन्स्ट्रक्टीव बरें सृजनात्मक लेखन जावचें, सृजनात्मक कविता जावच्यो, वेगवेगळे साहित्यांतले प्रकार केळोवचे, ही ताजी फाटली भुमिका जी आशिल्ली. आनी ती भुमिका जर जातली जाल्यार हे मेंटरिंगाचो प्रोग्राम जावंकूच जाय. हांवें एकदां हो विशय मांडिल्लो की बिटवीन 2 ऑलिंपिक्स देर इज एन ऑलिंपियाड. हय. तशें बिटवीन 2 साहित्य संमेलनाच्या मदीं एक वेगवेगळ्यो कार्यशाळा दक्षिण गोंय, उत्तर गोंय. तुवें थोडोसो प्रयत्न ह्या दृश्टीन केल्लो, पूण डेटाबेज सारकी मेळनाशिल्ल्यान तें हें जाल्लें. जर जमता जाल्यार अंदूचें साहित्य संमेलन आसा, 25वें साहित्य संमेलन. 25वें साहित्य संमेलन जेन्ना आमी म्हणटात न्ही तेन्ना आमी वी हॅव टू लूक बॅक अँड लूक फॉरवर्ड. लुकींग बॅक इज टू लूक इन टू आमी खंय कितें कितें केलें, आमी खंय चुकले, किंवा आमी कितें करूं येतालें जें आमी करूंक पावले नात, आनी जें हाजे फुडें कितें करूंक शकता. आज गोवा कोंकणी अकादमीचो पूर्णानंदचारी अध्यक्ष आसा. ताणें हो विशय घेवचो फुडें. अकादमीची भुमिका केवळ साहित्य संमेलन अरेंज करपा पुरती उरना, ती जबाबदारी इन्स्टिट्यूशनाचेर घालची. आनी सृजनात्मक लेखन, सृजनात्मक कविता किंवा वेगवेगळे सगळे कसलेय लेखनाचे प्रकार जे आसात त्या दृश्टीन कशे प्रकारचे हें करूं येता हाजी जर स्कीम जर जाता जाल्यार ती स्कीम करून सरकारा कडल्यान सुद्दां ताका मान्यताय घेवन अशे प्रकारचो स्थानीक संस्थांक हातून घेवन विश्वासांक घेवन, कारण आमचे कडेन कोंकणी मंडळां आसात, सावड्डेची मंडळ आसा, म्हापशेंची आसा, कांय मंडळां तरी बरीं कार्यरत आसात अजून पर्यंत. जाल्यार तांचेर ही जबाबदारी सोंपोवची. देवादयेन आमचे कडेन बरे लेखक आसात जे अजून आरोग्यानूय बरे आसात आनी जे सहकारी करूंक शकतात, जी डायरेक्शन दिवंक शकतात. आनी तें जर केलें जर जायत जाल्यार कोंकणीक बरें साहित्य निर्मणी जातली. आनी भुरग्यां कडल्यान ही जर जावपाची जर आमी जर सुरवात जर केली जर जायत जाल्यार दॅट वूड बी वन ऑफ द बेस्ट थिंग दॅट वूड बी हॅपनिंग. इन अ वे म्हाका दिसता ही भुरगीं जी युवा साहित्य संमेलनाक पार्टिसिपेट जातात, आपल्याले साहित्य धाडटात, ती भुरगीं ह्या संस्थांनी दत्तक घेवची. हां, व्हेरी गुड. दत्तक घेवची आनी तांचे फाटल्यान एक वर्सभर हय तांकां कितें कितें वाचचें हाजें मार्गदर्शन करचें, हय कशें बरोवचें, तांणी बरयिल्लें साहित्य हय खंय छापून हाडूं येता. किंवा आय वूड से की युवा साहित्य संमेलनाची जो टोटल पंगड आसा, जी टोटल टीम, तांणी एक नियतकालीक सुरू करचें. एक म्हयन्याळे म्हणया, 3 म्हयन्यांनी येवपाचें, 3 म्हयन्याळे अशे तरेन, सो दॅट ह्या भुरग्याच्या साहित्याक थंय एक्सपोजर मेळटलो. आनी नॉर्मली कशें आसता की एकदां प्रिंट जावन आयलें आनी तें जेन्ना रायटर वाचता तेन्ना ताका कळटा की आपल्याली बाबा मॅच्युरिटी खंय पावल्या, कितलें बरें जालां, हातूंत आनी कितें जावपा जाय. सो हो प्रोसेस करतलो जाल्यार हाका एक म्हाका दिसता परमनंट ताका स्ट्रक्चर इन्स्टिट्यूशनलायज जावंक जाय. एक कमिटी जाय, ताका मार्गदर्शक कमिटी अशी करची. अशी ही भुमिका जी आसा ती कोंकणी अकादमीन घेवची. ऑर्गनायझेशन ऑफ द साहित्य संमेलन करचे परस युवा साहित्य संमेलनाच्या ऑर्गनायझेशनाक कोंकणी अकादमीन आपली एनर्जी दिवपाची ऐवजी ह्या कार्यक्रमाक आपली एनर्जी दिवची. आनी 26वें जें साहित्य संमेलन जातलें न्ही तें अभिजात जातलें. तें एक सामकें एक क्वॉलिटी साहित्य संमेलन, जातूंत भितर क्वॉलिटी प्रकार येतलो. ऐन वेळार आमी कॉम्पिटिशनां फ्लोट करपाची 1 म्हयनो 2 म्हयने पयलीं, देन इट बिकम्स ए कॉम्पिटिशन. अंडरस्टँड? युवा साहित्य संमेलन म्हळ्यार कॉम्पिटिशन न्हय. कॉम्पिटिशन इज एक माध्यम टू स्पॉट द टॅलंट. आनी तें टॅलंट स्पॉट जेन्ना आमी करतात तेन्ना तें टॅलंट स्पॉट करून आमी त्या डायरेक्शनान जेन्ना आमी फुडें वतले देन वी वील बी इन अ पोजिशन टू डू मॅनी थिंग बेटर, अशें म्हाका सामकें प्रामाणीकपणान दिसता. सो दॅट इज वन. ह्या साहित्य संमेलनाच्या माध्यमांतल्यान आनी एक गजाल घडिल्ली आसा पळय. खंय तरी आमकां दिसलें की युवा साहित्यिकाक एनकरेजमेंट दिवचो. आनी हो विशय 11व्या साहित्य संमेलनाक जालो पळय, इफ यू कूड रिमेंबर. आनी वी अप्रोच्ड राजू मेघश्रम नायक, आनी राजून आपल्या बापायच्या स्मरणार्थ 10,000 रुपयांचो तो पुरस्कार दवरलो. त्या पुरस्काराच्या माध्यमांतल्यान आमी एक बरो साहित्यीक जो नॉर्मली ह्या साहित्य संमेलनांत वयर, वन गूड पार्ट ऑफ इट आय एम टेलिंग यू, 25 वर्सांच्या साहित्य संमेलनाचो जेन्ना आमी एक नियाळ घेतात न्ही, त्या साहित्य संमेलनांनी आमकां कोण कोण दिले. आतां दीपराज सातर्डेकर दिलो, आमकां जोफा गोसाल्वीस दिले, म्हाका नांव येता ती हांव तोंडाचेर येता ती घेता. आमकां विल्मा मंटवाल दिलें,
अरे विल्मा बंटवाल वॉज अ फायंड. आय रिमेंबर एट वन पॉयंट ऑफ टायम अनंत अग्नी म्हणपाक लागलो आमी आतां बॉर्डर्स क्रॉस करपाक जाय, चल या बॉर्डर्स क्रॉस करया. ताणें भोंवडी काडली, तो ते सेंट्रल ओसियस कॉलेजान गेलो, थंय ताणें ती पळयली आनी थंयच्यान आमकां विल्मा बंटवाल म्हणटे 11व्या साहित्य संमेलनाक एक पार्टिसिपंट म्हणून आयिल्ले विल्माचे. काणकोणच्या साहित्य संमेलनात, युवा साहित्य संमेलन मल्लिकार्जुन कॉलेजाच्या, ताजें पुस्तक उजवाडाक आयलें आनी आय थिंक पोरू बेलेवर्साक ताका साहित्य काय अकादमी वर्सां पुरस्कार पयलीं. फावो जालो. साहित्य अकादमीचो नाव पुरस्कार इफ यू आस्क मी न्ही, कोंकणी युवा साहित्य संमेलनान कितें दिलां जाल्यार आमकां विल्मा बंटवाल दिला. हय. आतां कितें आमचें चुकलां हांगा, चुकलो म्हणना, कितें आमी करूं येताले म्हणटा जाल्यार आमी खंय तरी बॉर्डर्स क्रॉस करून कोंकणी समाजा मेरेन या युथा मेरेन पावपाची जी पळय आमची प्रोसेस आशिल्ली ती स्टॉप जाल्या. ती स्टॉप जाली. ती परत सुरू जावपाक जाय, कारण तेय आमचेच लोक, तांच्याय मदीं खूब लोक बरोवणारे आसात. त्या लोकांक आमी हांगा इंटेग्रेट कशी करूं येता ह्या दृश्टीन विचार जावपाक जाय. आणि म्हज्या मतान हें युवा साहित्य संमेलन जें आसा तें दर वर्साक गोंयाकच जायनासतना बॉर्डर्स क्रॉस करून केन्ना मँगलोर, केन्ना कोची, केन्ना मुंबय, केन्ना दिल्ली कोंकणी लोक जावचें. पूण ताजे फाटल्यान एक बारीकसो प्रॉब्लेम आसा आनी तो खूब मोठो जाता. हो विशय मदीं केन्ना तरी आयिल्लो. गोंया भायर जर साहित्य संमेलन जर करतलो जाल्यार जे कायदे अकादमीचे फायनान्शियल रुल्स आसात न्ही तातूंत भितर ते तांकां परमीट करनात. हो विशय एकदां मांडिल्लो, आय थिंक वेन अरुण साखळदंडे वॉज देयर, आनी तांकां ताचे ते एडमिनिस्ट्रेटिवली इट वॉज नॉट पॉसिबल अशें म्हणून सांगलें. आमी जर पयशे जर आमी रेज करून जर करपाक शकता खंयी करूंक शकतात. सो दॅट वॉज इन दॅट केस आमी त्या स्टेटीक जी आसा कोंकणीची संस्था आसा तांकां एप्रोच तांचे कडल्यान फायनान्स घेवन. कितें आसा आमचो एप्रोच जर तांचे कडेन आसलो जाल्यार आमी सगळो कोंकणी युवक आमी एकठांय करपाक शकतले. तुमी बीजभाशणाची गजाल सांगली. हय. आनीक हांवें एकदां बीजभाशण दिलां. हय. बीजभाशण हो एक्चुअली तुमी तेंच म्हळें की गाभो ह्या साहित्य संमेलनाचो. पूण हालीसराक कितें घडलां, बीजभाशण पयलीं सुरवातेचे संमेलनांनी सकाळचें जातालें, जो ताजो रायट टायम आशिल्लो. भरिल्ल्या माटवां भितर तें बीजभाशण जावचें. कालांतरान तें बीजभाशण सांजचें आयलें, कित्याक सकाळचो जो उत्सवी कार्यक्रम आसता तो सोंपा म्हणसर आनी बाकीचें जाता म्हणसर तें सांजचें आयलें. अंदूच्या संमेलनाक तें बीजभाशण दुसऱ्या दिसाचेर गेलां. हाजे पयलीं आनी एक दोन जालो दुसरे दिसा. हय. सो दुसरे दिसा तूं बीजभाशण केन्ना करता, कार्यशाळा केन्ना करता आनी मागीर हें समारोप जाता. सो हाजेर हें कशें तुमचें? ना, इट इज व्हेरी सिंपल. पयल्या साहित्य संमेलनाची तूं टायम टेबल घे आनी तें टायम टेबल तशा तशें तूं इम्प्लिमेंट कर. यू हॅव एन आन्सर फॉर इट. तुजो इनॉग्रल प्रोग्राम शूड नॉट एक्सीड मोर दॅन 1 hour to 1.5 hours. तूं 9:30 जर सुरू करता 11 पर्यंत तो काबार जावपाक जाय. बारीकसो 11:15 पर्यंत तूं जर बीजभाशण सुरू केलें, 12:15 12:30 पर्यंत बीजभाशण सोंपलें. हें जर जालें तुजी टायम टेबल फुडें वता. पूण जर तुजो जर इनॉग्रल प्रोग्राम जर खूब लांबलो आनी तो प्रोग्राम, आय अंडरस्टँड 25वी साहित्य संमेलन मातशें ताका उत्सवी स्वरूप येतलें मान्य आसा. पूण नॉर्मल बाकीचीं जी साहित्य संमेलन आसात ती साहित्य संमेलनाचे तूं जर टायम टेबल जर वेवस्थीत फॉलो केलें जाल्यार हें सहज शक्य आसा. तुका भरपूर टायम मेळटलो हातूंत भितर, कित्याक तुज्या कार्यशाळेक आनी बीजभाशणाक. या पडवेर ही जी कार्यावळ आशिल्ली इट वॉज अ इनोवेटीव आयडिया त्या वेळार आयिल्ली. आनीक पडवेर ह्या कार्यावळीक लेखक ह्या भुरग्यांक सामको म्हणजे आपले कडेन एक फ्रेंड जावन उलोवपाक मेळटा अशे तरेचो, जें बाकी भाशांनी आमकां पळोवपाक मेळना पूण कोंकणीक तें शक्य आसा. ही पडवेर ही कार्यावळ आनीक रातीचो एक बॉनफायर बी आसता तशी ह्यो कार्यावळी एक तातूंत भितर इन्क्लूड पडवेर आसाच, पूण ती इल्ली चड पडवेचें स्वरूप बदल्लें. म्हाका याद जाता ती केपें कॉलेजाक जें पयलीं साहित्य संमेलन जाल्लें तेन्ना पडवेर हो कार्यक्रम खरोच पडवेर जाल्लो. एक ग्रूप बशिल्लो एका वरांडा ऑफ द हॉल, 2-3 ग्रूप बशिल्ले झाडां पोंदा पेडांचेर बी. आनी म्हाका तो सीन वचून याद जाता ज्या प्रकारचे ती पळय तें पळय हें चलतालें. यू नो वॉट वॉज ताजो फाटलो सगळ्यान बरो आनंद कितें आशिल्लो जाणा, भुरगो जो आपल्या क्रमीक पुस्तकांक रवींद्रबाब केळेकराचे एक लेख घेता किंवा मनोहरराय सरदेसायाची कविता घेता जाल्यार तो मनोहरराय सरदेसाय सर तांकां दोळे मुखार दिश्टी पडटा, तांचो लेखक, तांच्या आवडीचो कवी तांकां दोळे मुखार दिश्टी पडटा. वॉट एल्स इज रिक्वायर्ड?
बाकीच्या भासांनी हे इतली पळय सामकी जवळीक पळय आसा ती जवळीक शक्य ना. गोंयांत ते शक्य आसा. पडवेचो उद्देश तोच आशिल्लो. अनफॉर्च्युनेटली आज पडवी एक वेगळे भशेच्यान जाल्या. सामकी मुलाखत फॉर्मान गेल्या. पडवी वॉज टोटली इनफॉर्मल. तो थंय बसपाचो, तांकां भुरग्याक जाय तो तांणी प्रश्न विचारपाचो, ताजी साहित्य कृतीचेर चर्चा करपाची. इट वॉज समथींग डिफरंट. बट दॅट नीड्स टू बी रिस्टोर्ड बॅक. युवा साहित्य संमेलनांनी ज्यो कार्यशाळा जे विशय येतात त्या विशया बद्दल हांव फाटली काही संमेलनाची हें पळयतालो, अभ्यास केलो. प्रत्येक वर्सा हें बदलत वता. कांय वर्स पयलीं, चड न्ही, एक 2-3 वर्सां पयलीं आसतलें, आमी सिनेमा खातीर हें कशें स्क्रिप्ट कशी बरोवप हाजेर कार्यशाळा घेतिल्ली. आज ही कार्यशाळा फाटीं पडली. परतून आमी पयलींच्या हातूंत गेले. त्याच बरोबर ब्लॉग कशे बरोवचे, ब्लॉग कशे पब्लीश करचे ताजेर कार्यशाळा जाल्ली. खंय तरी म्हाका दिसता की हातूंत एक सातत्य आसचें, की जे विशय आज भुरग्यांक किंवा आज सोसायटी समाजाक जे पळय अपील जातात किंवा लागीं आसात किंवा गरज पडटा भुरग्यांक, त्या विशयाचेर, साहित्याच्या त्या विशयाचेर ह्यो कार्यशाळा जावच्यो. पळय दिनेश, आतां कितें जालां पळय, आमी यो कम टू द रायट पॉयंट. आयचो युवक पुस्तक विकती घेवन वाचना किंवा कमी वाचता. पूण तागेलो फ्रेंड जो पळय आहा तो मोबायल, आनी त्या मोबायलाच्या फॉर्मेटांक जें कितें येता न्ही तो ते उमेदीन वाचता. त्या मोबायलाच्या फॉर्मेटान येता त्यो कविता तो वाचता. त्या मोबायलाच्या फॉर्मेटान येता ते ब्लॉग तो वाचता. जाल्यार निमाणे कडेन आमचो उद्देश कितें? ताजी क्रिएटिविटीक फुंकर घालप, ताजी क्रिएटिविटीक वाव दिवप. मागीर तो ती कविता बरोवन प्रिंट मिडियमाक येवं किंवा इलेक्ट्रॉनीक मिडियाक येवं. दॅट इज डिफरंट लेटर. ताका हळूहळू करून दिसतलें की प्रिंट मिडियाक ती आपली येवपाक जाय, जाल्यार तो मोबायलाच्या माध्यमांतल्यान थंय वतलो. पूण मोबायलाच्या माध्यमांतल्यान ताका जितली पळय व्ह्यूज मेळटात, ताका जितली पळय लायक्स आनी हें पळय मेळटा, दॅट अगेन इज अ ग्रेट थिंग. सो ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात, आयच्या बदलत्या युगांतली ही जी माध्यमां, बदलती माध्यमां जी आसात, विच आर क्लोजर टू द यूथ. आज आमी पुस्तकां काडलीं म्हणून भुरग्याक ती व्हडली हें जावचें ना. पूण ताका ह्या माध्यमांतल्यान जर आमी ट्रेनींग जर दिलें जाल्यार ह्यो गजाली बरे भशेन साहित्य संमेलनाच्यो. सी, नथींग इज स्टॅटीक इन दीस वर्ल्ड. जग जितली फास्ट बदल इज द ओनली स्टॅटीक. बदल म्हणटा स्टॅटीक. सद्दां आज बदल कालची फाल्यां ना, फालची परं ना. सो बदलत्या जगा बरोबर आमी जर बदलत्या प्रवाहाचे बरोबर वचून भुरग्यांक जें जाय तांकां जाय ते स्टायलींतल्यान जर दिलें जर जायत जाल्यार आमी भाशाय जिवंत दवरतले, भुरग्यांची क्रिएटिविटी जिवंत दवरतले. आनी ह्या माध्यमांतल्यान साहित्य संमेलनाचो जो उद्देशान हें साहित्य संमेलन सुरू जाल्लें तो उद्देश पुराय जातलो अशें म्हाका मना पासून दिसता. आनीक एक गजाल म्हाका डिस्कस करपाक आशिल्ली तुमचे बरोबर, म्हणटा ती कार्यशाळेची. म्हजे एक एक्सपिरियन्स सांगता. हांव सुरवातेची मदीं एक सेगीत 2-3 वर्सां कार्यशाळा हें केल्यात, कार्यशाळेक अटेंड जाला आनी डिलिव्हर केल्या लेक्चर्स. भुरगीं कथा धाडटात आपल्यो हाका संमेलनाचे त्या कॉम्पिटिशनाक, आनी जेन्ना कार्यशाळा जाता तेन्ना तो नासता. अशें एका वर्सा तर हांवें 5 वेंचून काडले निबंध, आनी तातूंतले एकलोय निबंधकार म्हणजे तो कार्यशाळेक नाशिल्लो. सो इट वॉज अ व्हेरी ऑड सिच्युएशन. हाजेर तुमी कशें हें करूं शकता? काय ना, दॅट इज वॉट आय एम टेलिंग यू. ते प्लेन कॉम्पिटिशन अशें धरून जी पळय जाता तशें जावूंक जायना. तें जातकीर एक भाग जालो. दुसरो, हें कोणी करपाचें तें भुरग्यांक हाडपाचें काम. त्या भुरग्यांक थंय हाडपाचें काम आमचो कोंकणीचो जो टिचर त्या संस्थेक आसा त्या शिक्षकाची इट इज अ बाउंडन ड्युटी. आमचे कोंकणी टिचर्स जे आसात, वी शूड बी ग्रेटफूल दॅट कोंकणी इज वन ऑफ द मिडियम जो कोंकणी विशय आसा. आनी कितल्योश्यो फॅसिलिटीज सरकारांनी बी दिल्ल्यो आहात. बाकी विशयांक 15 जर भुरगीं जर मिनिमम आसा जाल्यार हांगा 2 आनी 3 भुरगीं बसून आसली जाल्यार कोंकणी डिपार्टमेंट चलता. हाजो अर्थ कोंकणीच्या डिपार्टमेंटाचेर जर म्हाका म्हजी उपजिविका जर जाता जाल्यार कोंकणी प्रती म्हजी चडांत चड भुरगीं कशीं ते हातूंत मेळटले, चडांत चड भुरगीं कशीं येतले. आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी लायज वीथ दोज प्रोफेसर्स
who are teaching कोंकणी and those teachers who are teaching in the higher secondary schools. कारण बेसिकली आमचें साहित्य संमेलन जें आसा तुका लक्षांत आसतलें पळय आमी म्हणिल्लें की जो भुरगो 15 वर्सां वयलो जाय आनी 15 वर्सां वयलो भुरगो हो फक्त कॉलेजान आनी हायर सेकंडरी स्कुलांनीच आनी म्हणून ती साहित्य संमेलनां आयदर हायर सेकंडरी ऑर कॉलेजांनी जावचीं अशें आशिल्लें आतां मदीं कांय फॉर वेरायटी ऑफ द रिजन्स ती जावंक पावली नात मागीर संस्थांनी करची पडली दॅट इज अ डिफरंट हे पूण ती जावची बिकॉज ताजी फाटलो उद्देश त्या भुरग्यां मेरेन आमी पावचे सो अशें जावपा जाय जाल्यार ताका शिक्षकाचो रोल खूब म्हत्वाचो आसा फक्त तें कॉम्पिटिशन न्ही आनी ह्या भुरग्यांक तें सांगूंक जाय टिचरांनी वदोळच्यान आमची जी चर्चा चल्ल्या 25वें युवा साहित्य संमेलन आनी फाटल्यान वळून पळयतना ह्या चर्चे संबंधान आमी एक कॉन्क्लुजन घेवपाक शकतात की फाटल्या 25 वर्सांक आमी कितें करपाचो यत्न केलो तातूंतलें कितें आमकां फळादीक जालें कितें फळादीक जालें ना आनी जें फळादीक जालें ना तें फुडल्या 25 वर्सांनी आमी करया किंवा करपाचो यत्न करया अशें आमी म्हणपाक शकतात आयचे ह्या चर्चा सत्राक तुमी मुजरत हजर रावले ह्या खातीर द वॉयस फॉर गोंय हांचे वतीन हांव तुमचे उपकार मानतां देव बरें करूं बरें करा The Voice for Goy.